गांजाची झाडां पळय मेळयली आसा बारीक बारीक एक सोडून 2 मेळ्ळे बरी गजाल न्ही। म्हणजे आमकां आमचो सरकार आता अशे झाडां बिडां जळामळा घालून पयली एक एक बी मारतलो आनी पळयतलो आनी जर लोकांनी त्याचो आवाज करूकूच ना अख्खे गोंयभर मागीर गांजाच गांजा काय भिवपाची गरज ना आमकां। कित्याक आमी हो भायरसून हाडटा तेका लागून आमकां पयशे पडटा। गोंयान जल्माक येयले वचपाचें मोडपाचें खावपाचें चलपाचें अशें चल्लेलें आसा। 2 झाडां मेळ्ळी आनी सरकार सिरियस ना म्हणजे हें आसा हें कितें आसा माती खंयसून तरी हाडलेली आसा तें जालां ना जाल्यार हे भायले लेबर आसा पळय हेंच्यांनी हेंच्या गांवांसून कितें हाडलेलें आसा ती 1 बी पडली 2 बी पडली अशें पडोन त्या मातयेनी जावन अशीं झाडां जाल्लीं आसा। आतां कितें आसा पयलीं न्हू इल्लोसो सोरो पिले न्ही जाल्यार खंय तरी अशें लोळोन पडटालें। आतां ते लोक डिसेंट सोरो पितात खंय पडना। पयलीं आमकां गोंयान पळयलां तुमी जळामळा लोक सोरो पिल्लो पडटाले हे भायले बिले लोक आसा आतां ते पडना। कित्याक आसा सगळे पळय गोंयचें आमचें नांव पिड्ड्याराचें पिड्ड्यार गेलां। गांजा झाडां मेळ्ळी ड्रग्स घराघरांनी हॉटेलांनी बिटेलांनी कॅसिनो बिसिनोनी सगळे जॉबाचो आजेचो बटवो तो नंबर 1। दुसरी गजाल आसा ते टुरिजम 0 लेवलाचेर सगळे आमचे टुरिस्ट येता ते आता महाराष्ट्रान वचपाक लागले आनी आयलंड थायलंड तसले फेसबुकाचेर दाखोवपाक लागले। दुसरी गजाल आसा की ज्या ज्या गजालींक लागून गोंयान आमकां एक मान आसलेलो अभिमान आसलेलो ते सगळे देवाच्या कृपेन आतां काबार जायत गेला। ताका कारण कोण आमीच न्ही। आमी सगळे तोंड बीड अशें धापता आनी गिरावता दारान बोवाळ मारूंक जाय नाल्यार आनी कोणा बोवाळ मारूंक जाय लोकांक तेजी कांय पडोंक नाचा। आज तुम्ही चिता एक 2 झाडां मेळटा एक मेळ्ळे बाय मिस्टेक मेळ्ळे म्हणून येता 2 मेळ्ळे फाल्यां अख्खे गार्डन मेळोंक शकता आनी तेंची तुमकां सांगता तेंची दुर्गा आशी कुशीची दुर्गा इतली हायटीची आहा त्या भायल्या लोकांची हे कशें कितें थंय भितूर रोयना जाल्यार कित्या वरसून कितें तरी म्हणजे कित्याक तरी हांकां गोंयान एक वेगळे आकार दिवपाचे आहा। गोंयाचें जे महत्व आसा ते काबार करपाचें चिंतता म्हणून कोणाक काय पडून वचूंक ना कोणाक शॉक जावंक ना लोकांक खबर आसा अरे बाबा चलता है ना ये सब कुछ इधर गोवा में तो कुछ भी चलता है म्हणून हें असलें आसा। तुमी फेसबुक जर ओपन करशात न्हू अक्षरशः ते कोण कोण आसा ते अक्षरशः गोंयाचें नांव पिड्ड्यार करता। गोवा में हे नहीं मिळता है माफिया टॅक्सी वाले माफिया हॉटेल वाले माफिया सगळे अशें करून बदनाम करता आनी आमची आतां झाडां हांगासर 2 मेळ्ळे म्हणून त्या लोकांक जर कळत अरे वाह अब तो वहाँ का झाड़ का खेती लगाएंगे अब तो गोवा में ड्रग्स का खेती लगाएंगे गांजा का खेती लगाएंगे अशें म्हणून तरी येतले। तुमकां खबर ना हांगासर भायल्या लोकांचे फ्रूट बीट विकपाक लागून थंयच्या आमदाराचे लेटरां हाडटा हांगासरल्या मिनिस्टराक आमदाराक दिवपाक दाखोवपाक कित्याक हे थंय वयता न्हू इलेक्शना वेळार भाशण दिवपाक म्हणजे तेंचे आसा कितें कितें ते धंदे आमी चालू करपाचे आनी गोंयान आसा तांकां पाड घालून दवरपाचे। आज 2 मेळयले आसा काय म्हाका जाल्यार हे दिसोंक ना अजब दिसोंक ना अजिबात म्हाका अजब दिसोंक ना। पयलो मेळलो तेन्ना म्हणलें आनीकय खंय तरी आसतलें चितले खरेंच दुसरे 4 दिसा उपरांत दुसरें झाड मेळ्ळें हेचो अजुनूय खंय खंय बारीक बारीक आसूंक शकता। आमकां वास्कोन एकदां 25 झाडां लायिल्लीं आमच्या पुलीस स्टेशनार वास्कोच्या पीआयन तांकां हाडलेलीं। आतां पळय सिटीन स्मार्ट सिटी गांजा सिटी जावपाक ओगोत लागपाचें ना।